स्पेशली मिटींग आसली आनी ह्या मिटिंगेक कितें डिस्कशन जाल्लें आसा? आयज मिटिंगा पयलीं आमचे जे ट्राफीक वॉर्डान रजिस्टर जाला तांकां लागून सो तांचें कितें म्हणणें आसा की आतां सद्या ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जालो आसा आनी आमचे स्कूलूय स्टार्ट जालें आसा ताका लागून ते आपूण जायन वॉलंटरी चड आमचो टायम दिवपाक सोदता आमचे ट्राफीक सेलाक. आमी श्याम सरमळकर. आमी आज आमकां वॉर्डनाच्या सगळे मिटिंगेक ट्रॅफिक सेलाक आमकां साहेबान आपयल्ले तेन्ना तांकां आमचो हेल्प जाय पडलो. तेन्ना तांकां आतां ट्रान्सपोर्ट चालू जाला भुरग्यांची इस्कॉलां सगळें जाता तेन्ना आमी तांकां कितें हेल्प करचो ह्या खातीर तांकां ताणें आमकां आपयलें आनी त्या खातीर आमी आज ह्या मिटिंगेक हजर जाल्ले आसा. आनी आमी तांकां कसले कामाक आमी तांकां पावतले हें आमी तांकां सांगलेलें आसा. आमी तांकां कितें खंय गरज पडली जाल्यार आमकां ताणें आपोवचें आमी येतले आनी आमी तांकां सपोर्ट करतले हें आमची एक हें आसा. ट्रॅफिक सेलाक पयलें PI आसतलें किंवा राठोड आसतलो किंवा आमचो विक्रम आसतलो हे सगळे वारंवार जे आसा ते ट्रॅफिक हें करपा खातीर वावरतात. लोकांक कितें मॅसेज दिवपाक पळयत तूं? लोकांक सगळ्यांक सांगता जे पर्यंत ते भुरगे बी कोणाले हेल्मेट घालनासतना चलयता फास्ट वता कशी पार्किंग आसता लोकांच्यो त्यो लोकांनी तांकां करची न्ही. लोकांकूच त्रास जावचो न्ही कित्याक तेय सगळे लोक आमचेच पूण लोकांक समजून घेवन सगळ्यांक ट्रॅफिकाकूय सपोर्ट करचो. ट्रॅफीक फाल्यां मागीर लोक म्हणटा तालांव मारलो हें केलो लोकांक त्रास केले म्हणटात पूण लोक आपूण कसो वागता तो पळयना. त्या खातीर लोकांनी आपले आपल्याले सगळे सारकें करून ट्रॅफिकाकूय सपोर्ट करचो. ट्रॅफीक जशें सांगता तशें चलचें.